आम्ही राजिनवाडा दाजाण समाज हो गोडशाचो उत्सव आम्ही हांगा चवथो आयतार व श्रावणान करता। हो उत्सव करपाक एका टायमार कितें जाल्लें तें आमकां कांय खबर ना भुरग्यांक। तर जाणटेले म्हणटात की एका टायमार अशी कितें तरी साथ येयल्ली आनी त्या टायमार अशें बांदोड्याच्या सगळ्या लोकांनी देवाक घराणें घालून कितें जी कसली साथ येयल्ली आसा ती आमकां निवारण करचें आनी आमी हो गोडशाचो उत्सव असो करता असो तेंच्यांनी ठरयल्लें आनी ते जाणटेल्यांची परंपरा ही अशीच चालू आसा। आनी आयची ही आमची भुरगी समाज ही सगळी आमचो चवथो आयतार आसा तो व्हडा संख्येन सगळे भाव सगळे हांगा येतात, सगळे काम करतात। हो कटमगाळ दादा जो आसा पळय न्ही उल्याक शब्दाक खंयी राव आमकां पावता आनी आमचो सगळो देवाचेर पूर्ण विश्वास आसा। म्हण आमी खंय तर गेले सकाळ फुडें आमी देवाक पांय पडटात, दादा आमकां तूं पाव, आमी खंय आमचे धंद्याक जावं खंय नोकरेक सगळे आमी वयतात। सो कितलो लोक ह्या आयतारा हांगासर येता गोडशाचो? हो श्रावणाचो चवथो आयतार आसा तो राजिनकार दाजाण समाजाचो हो आसा आनी हे गोडशे उत्सवाक असो कितकोसो लोक येतात आमी सांगूंक शकना। येता वयता चालू लोक थोडे गोडशे घेवपाक रावतात, थोडे येतात पांय पडटा आपले कितें आहा तें सांगतात करतात वयतात। म्हणल्यार फोंड्या पुरतीत न्ही तर गोंयभर? फोंड्या पुरतीत न्ही आख्खे गोंयभर। गोंय कित्याक जे जाग्यार कोण आमचे लोक सुद्दां खंय अशे भायर खंय रावतात ते सुद्दां लोक देवाक उलो मारतात आनी देव तांकां पावता असो आमकां तरी दिसता। गोडशे आसता ते फक्त श्रावणानूच आसता? गोडशे आसता ते श्रावणाचे 4 आयतार आसतात आनी 5 आयतार जातात। आनी कोण करतात सगळे तयारी? पयलो आयतार असो तो नागेशकार समाज घालतात, दुसरो आसता तो मुळवी समाज घालतात, तिसरो आसा तो गावणेकार 3 वाडे समाज ते घालतात आनी चवथो आयतार आसा तो राजिनकार दाजाण समाज घालतात। गोडशाची एक परंपरा वर्स पद्दती प्रमाणे आमी गोडशे घालता हांगासर। ते गोडशाचे एक अशें आसा गांवांत पुरे गोंयभर सगळे एक अशें वातावरण जाल्लें आसा की कटमगाळी गोडशे घालप एक तांकां एक तांची एक कसली तरी कामां जातात आनी ते उमेदीन ते श्रावण म्हयन्याचे गोडशाक ते येता, उमेदीन येता आनी हेच गोडशाचे आदाराचेर गांवाची पासून एक एकूट बरो उरता आनी गांव बरो शांत उरता आनी गांवाची सगळीं कामां एक बरे भशेन जाता। देवाची एक अशी एक पुण्याई आसा की देव कटमगाळी दादा म्हणल्यार सगळ्यात एक हांगांतल्यान एक उर्जा अशी उत्पन्न जाता आनी तेतूंतल्यान एक लोकांक काम करपाची उमेद येता आनी हे जाता आसतना अशें घडत आसा सगळें हें। पूण कितें आसा आमकां खबर ना, जाणटेले पयलू पासून केन्नाच्यान चालू आसा हें आमकांय खबर ना। ते जाणट्यांनी कितें परंपरा दवरल्या ती आजून पासून आमी चालू दवरल्या आनी त्या हेतूंतल्यान हें चलता। अशीच पद्दत सगळ्या गांवांक बरें शांती उरता, गांवचें एक बरें हें जाता, कल्याण जाता आनी एक उमेदीन लोक गांवांतले हे सगळे कामां हे हांगासर खंय काम आसल्यार पासून ते सांडून ते गोडशाक श्रावण म्हयन्याच्या गोडशाक येतात आनी आपलें कितें सांगपाचें आसा देवा कडेन मागणी मागतात आनी ते आपलें कार्य करून ते वयतात। आनी हें सांगणें घालता आसतना ते सांगण्याचें एक परंपरा अशी आसा त्या शुद्ध विचारान ते आतां तुमी आयकल्लें आसतलें गाराणें घातलें ते गाराण्याचे हेजेरूच लोकांक एक उर्जा तयार जाता आनी त्या हेतूंतल्यान लोकांक अशी उमेद जाता तेणी गाराणें घातलां की सगळ्यांचें बरें कल्याण जावचें म्हणून अशे पद्दतीन आपलो स्वार्थ दवरून तेणी गाराणें घालना, एक लोकांक बरें उमेद येवपाची आनी फुडें येवन हेजे पेक्षा बरें कार्य जावपाचें हे उमेदीन तेणी गाराणें घातलेलें आसा। ही अशीच परंपरा अशीच फुडें चलोवची आनी आमचे फाटल्यान भुरगे आसात ते बरे भशेन ते चलयतले अशी हांव आस्त बाळगता आनी इतले ते 2 शब्द आवडते घेता। तुमचें नांव कितें सर? नरेश गावडे, माझी जिल्हा।